जालो हो आता जो पूर आसा ह्या लोकांचे तारीमुळे पळय लोक आसा तेची एक समस्या आसा की आमी ह्या रस्त्यार येवपाचें कशें. तेन्ना हांवें एक इंजिनियरा विचारलें, तो म्हणटा कितें हे जेन्ना हे लेवल येतलें तेन्ना हो लेवल सारको सकयल वयतलो अशें म्हणटा. मागीर हांगा एल घेवपा म्हणटा तो. ही जी भिंत आसा ती भिंत तशीच परती वचपाची. आतां एक्चुली कितें आसा सगळें काम रेडी जाल्लें आहा, पेंट मारपाचो आहा फक्त समजलें. आतां घरा पळय हांव मातयेचो हो जाल्यार म्हणटा आनी एक 20 दिसांचें काम आसा म्हणटरीर कंपनीची कांय हें ना, कंपनी बरोबर काम करता. आतां लोकांचो एकूच प्रश्न आसा ह्या वाड्यार वयतले कशें तें तेणें आतां एक्सप्लेन केलें ना. इंजिनियर कितें म्हणटा की म्हाका की हांवें तें विचारलें हे लेवल जर हांगा येयलें जाल्यार हे लेवल कितले वचूं जाय, 20 मिटर वचूं 20 ते 40 मिटर वचपा जाय लेवल, तेन्नाच हो मनीस हे वयर चडटले. म्हण ते पयलींच्या हें जें केलां तेन्ना तें प्रोविजन दवरूंक ना अशें म्हणून इंजिनियर सांगता. आतां आमी कितें करपाचें आतां तें आतां आमी हेका आतां ह्या पळय आसा जें तें आतां आमचे आमदार जो पळय आहा ह्या आमदारान आतां लक्ष घालचें पडटलें की ह्या मनशाक कशें वयर चडटले आमी हे लोक आहात त्याच्या वाड्याक. नंदेश जो प्रॉब्लेम आसा सो आयज एक असो विशय आसा सांग्यार जो एक नवो पूल बांदता. ह्या पुलार जो तुमकां दिसता म्हाजे फाटल्यान हो एक गांवान वाट गेल्ली आसा आनी थंयच्यान जेन्ना पुलार चडटा आसतना तेंची पयलींच हायट आसली पुलार घेता आसतना, पूण आतां जेन्ना ह्या पुलाची हायट पळोवपाक तुमी शकता तेन्ना ह्या पुलाची हायट जर पळयली जाल्यार फाटल्यान कितले सान पयस साकून तांकां रोड हायट करून येवचें पडटलें काय कितें जावं तांकां पुलाच्यान जेन्ना पुलाचो डिजायन जेन्ना मारताले तेन्ना आमदारूय वेगळो आसलो. ह्या आमदारान खंय तरी ह्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हांकां रस्तो खंयच्यान वयतलो जावं कितें तेंच्यांनी वयर रस्त्यार येवप कशें हें त्या आमदारान सांगपाक जाय आसलें. सो हें खंय ना खंय तरी लोकांचेर हांगसर अन्याय जाता अशें दिसून येता. सो आतां आमी आमच्या वांगडा आसा सिनियर रिपोर्टर तसोच उदय देईकार आसा. उदय बाब, हांगसर जेन्ना आमी आतां येयल्या सांग्यार पुलार येयल्ले आसा, हे पुलाचें कंडिशन पळयलें जाल्यार जो फाटल्यान हो जो वाड्यार जो रोड गेल्लो आसा ह्या लोकांनी वयर चडपाचें कशें. नंदेश एकच सांग तुका, जे पयलींचो एक सेमेला जो प्रसाद गांवकर आसलो तेणे खातीर प्रोविजन दवरपा जाय, लोकांक सांगपा जाय बाबा हो तुमकां असो इंटरनल रोड आसतलो मात. आतां तुमी फाटल्यान जी हायट पळयता ती हायट कितली आसा आनी हो लोवर कितलो आसा तो तुमकां दिसता पडटा आनी हो चडाव. एक्चुली हांगा पयलीं साकून एक्सिडेंट हे जातात कित्याक हांगा चडाव आसले कारणान आनी हो कनेक्टेड रोड कुडचडें सांगे आसा. पूण आतां जे न्यू ब्रीज जाता, न्यू ब्रीज जावपाक जाय आसलो पूण न्यू ब्रीज जाता तेन्ना खंय तरी आमदारान खंय तरी एक हें दवरपाक जाय आसलें. मिल्टन हांगा आसा, मिल्टन मातयो मिल्टन हांगा आसा. ज्या मिल्टनाचें हें घर आसा तरी आसतना तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट जावपा खातीर हें घर सुद्दां तेंच्यांनी उडोवपाचें तांकां हें केलें. आनी पयसो हो कोणाक कोण दिता, पयसो कितलोय मेळटा, पूण जेन्ना आपल्या घर जेन्ना वयता तेन्ना मिल्टना सारको जो मिल्टन आसा ते मिल्टना सारको मनीस जो आसा तो सॅक्रिफायस करता. तेगे भाव आसा किंवा तेगे बापूय आसलो हे सॅक्रिफायस करता. अरे हांव कितें म्हणटा, जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना प्रोविजन दवरपाक जाय. एक्स MLA प्रसाद गांवकर आसलो, अरे जेन्ना हे तारीमोळा लोकांक वचपाक खंय तरी प्रोविजन आसपाक जाय. हें नाच. आयज लोक रस्त्यार येता, लोक रस्त्यार बॉम्ब मारता. आमकां अंडरग्रावंड करपाक जाय. कितें अंडरग्रावंड केल्यार हो ओल्ड ब्रीज जो आसा तो ओल्ड ब्रीज बंद केल्या नंतर मागीर लोकांनी वचप खंयच्यान. आतां ही जी फाटली तुमी हायट जी पळयता ती हायट जी पयली न्हू त्या हायटीच्या हिशोबान हांगच्यान ओल्ड ब्रीज जो आसा हांगा बुडपा वयता, सगळें पावसाक सगळें बुडटा. म्हणटनी ओल्ड ब्रीज आहा म्हणटा हांव सारको उलयता न्हू, ओल्ड ब्रीज आसा थंय म्हणल्यार तो बुडटा. आतां हांगच्यान जर लेवल जर वयतले लोकां जर वयतले जाल्यार थंय म्हणल्यार ते पुरयचे पडटले, मागीर लेवल घेवचे पडटले. हे प्रोविजनच ना. आयच्या आमदाराक सुभाष फळदेसाय आसा सांगिता ताका ब्लेम करूंक काय फायदो ना. ताका काय फायदो ना, कित्याक कारण जे जेन्ना ह्या पुलाक जेन्ना स्टार्टींग जाल्लें तो डिजायन जावन डिजायन त्या आमदारान केल्लो. आयज आमदारान दोश काही लोक कितें म्हणटा आतां सद्याचो आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हेणी करपाचें. अरे कितें करपाचें तेणी डिजायन तेणी केल्लो आसलो. ओल्ड MLA आसलो, एक्स MLA प्रसाद गांवकर हेणी केल्लो. अरे तेणी केलें तेन्ना खंय तरी ते प्रोविजन दवरपाक आसलें. मिल्टन सारकें मागेलें. तूं कितें म्हणटा हेजेर? ना कितें जाता आतां प्रॉब्लेम लोकांचे न्हू, लोकांचो प्रॉब्लेम. बोवाळ मारून फायदो ना कोणाचोच. पूण आतां जाता कितें आसा तो म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा आमकां तें दिलें ना,
तो टेंडर ना आता हो टेंडर मला 2 कोटी जातलो बरोबर इतले करता 2 कोटी महिन्यावर काटे म्हणल्यार आता कितले रे ते तोडगो काडपा खातीर एक वेगळो उपाय तांकां सोदचो पडटलो कारण हांगा पळयलें जाल्यार कांयच उपाय असो दिसून येना ही हायट पळयली जाल्यार म्हणजे एकच सांगता डेव्हलपमेंट करतना खंय तरी प्रोविजन आनी डेव्हलपमेंट करतना खंय विचार करून करपाक जाय सारकें. बाबा त्या वाड्यार लोक आसा काय ना त्या वाड्यार गोरव रावना लोकूच रावता त्या लोकांक वचपाक प्रोविजन दवरपाक जाय आसलें सारकें. अरे मिल्टनान ओगी हें घर दिलें आपल्यालें ओगी आपल्या प्रॉपर्टी दिली डेव्हलपमेंटा खातीर दिली आतां हो म्हणटा आमी ओल्ड ब्रिज आसा पायदेवाचो ओल्ड ब्रिज आसा सारकें कळ्ळें न्हू आतां हो पायदेवाच्या आशिर्वादान हो उरलेलो ब्रिज आसा बरोबर मिल्टन सारकें कळ्ळें नवो ब्रिज जाता तेन्ना प्रोविजन आसपाक जाय न्हू रे कसलें हें करता तुमी जेन्ना मॅप काडटा किंवा जेन्ना प्लॅनिंग करता तेन्ना कसलो प्लॅनिंग आसा तुमचो सारकें काही लोक म्हणटा आमकां विचारता अरे तुमी रिपोर्टर ह्या आमदारान काही हें केलां अरे ह्या आमदाराक काही खबर ना सुभाष फळदेसाक काही खबर ना ह्या पुला संदर्भात किंवा खंय तांकां इंटरनल रोड आसा किंवा ह्या खंय तो आमचो तारीमळा वचपा लोकांक खंय आसा प्रोविजन एक ताका खबरच ना म्हणजे हेका ब्लेम करून फायदो ना ह्या आमदाराक ब्लेम आता सध्याच्या विद्यमान आमदाराक ब्लेम करून काय फायदो ना सारकें. जे एक्स एमएलएन जे केला ते जावपाक जाय आतां मिल्टनान सांगता तुमकां कितें तरी सांगलें तांकां तेंच्यांनी की खंय तरी हायडीन करतले केन्ना करपाचें 2 कोटी आतां एक्स्ट्रा मोडपाचे हे पयलीं जावपाक जाय आसलें म्हागे तरी मत तें मिल्टन तूं कितें म्हणटायचें आता हांव हे कॉन्ट्रॅक्टर जाल्ले कारणान हांव परत परत इंजिनियरा मेळटा आनीक तेंच हांव नासलो लोक पाय हांगा येयल्लो तेंच हांव ना जालो आनी म्हाका एक मार्कींग घातलें तेका लागून हांव उरलो मागीर सांजे मेळ्ळो हांव इंजिनियराक तेणें सांगलें अरे अशें कशें जातलें ह्या लेवलार हो जो रस्तो गेला ह्याच लेवलार वचूं जाय आनी तेन्ना तें तो म्हणटा आमकां तें दिवूं ना पयर सुद्दां ते कामाचे पयशे एक्स्ट्रा जातले बरोबर मिल्टन पयर सुद्दां लोक सगळे वाड्यावयले हांगा येयल्ले आनी बोवाळ केल्लो की आमकां खंय तरी रस्त्याक कितें दाखयला कितें प्लॅन आसा हो दाखयता म्हणटा ते आजून लोकांक प्लॅन दाखयलोच ना बाबा कितें जातलें खंयच्यान लोकांक म्हळ्यार लोकांनी खंय वचपाचें व्हडे घालपाचें न्हंयक ना सालावले न्हंयक व्हडे घालून वचपाचें असो प्रश्न आसा व्हडे घालून वयचें पडलें हांगच्या पलतड जर मारतली ह्या का पुला वयल्यान तांकां वचपाक जर प्रोविजन नाच जाल्यार व्हडे घालून तेंच्यान सांग्यार वचपाचें हो खंय ना खंय तरी एक आदलो आमदार जो जावन गेला हेणे लोकांचे अन्याय केला हे हांगसर क्लियर कट हांव तुका आयच्या सरकार भितर पांचशे बेजार सांग्यार आयचे लोकांक रस्त्यार वयचे पडटा आपल्या वाट डी पयलीं भाटकारा कशें आसलें मिल्टन भाटकार मिल्टना हितून प्रॉपर्टीच्या मिल्टना पांय पडचो पडटालो बरोबर आयज अशी परिस्थिती आसा सरकाराक पांय पडचो पडटा आमकां वाट डी वाट दाखय म्हणपाक लोकांनी खंयच्यान वचपाक आतांच म्हणलें व्हडे घालून पलतडी वचपाक आमी सांग्यार हे जावपाक जायना एकच सांग तुका नंदेश हांव डेव्हलपमेंट करता आसतना लोकांचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय लोकां खातीर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय पूल बांदलो हें मोटी न्हू पूल जाय सांगेकारांक ओल्ड ब्रिज आसा हो खंय तरी झरझर जाल्लो आसा पूण लोकांक पूल जाय तेन्ना लोकांचें प्रोविजन करपाक लोकांक सुविधा ह्यो मेळपाक जाय मिल्टन सारकें मिल्टन बॉम्ब मारतालो प्रत्येक टायम बंद पडटा येता मिल्टन येता बॉम्ब मारता तो कॉन्ट्रॅक्टर ताका खबर आसा आतां ही हायट जर फाटी जर पळयत तुमी न्हू ही हायट पळयली जाल्यार हांगा लोकांक वचपा वाट अंडरग्रावंड केली सुद्दां जाल्यार सोल्युशन हें ना अंडरग्रावंड सोल्युशन ना हांगा एक्च्युली एक्सिडेंट मोठी जाता वन वे जातली आनी एक्सिडेंट मोठ्या प्रमाणात जाता आनी सरकारान म्हाका दिसता PWD हेणी लक्ष दिवपाक जाय ह्या लोकांक तारीमळा वचपाचें कशें सारकें कळ्ळें न्हू प्रोविजन करपाक जाय हायट पळयली जाल्यार म्हाका दिसता कितलें पयस तेंच्या वाड्यार साकून हायटीच येवची पडटली एक्वायर करता आनी करता एक्स्ट्रा म्हणजे हे पयलीं एक्स MLA जो प्रसाद गांवकर आसा तेणी हें करता सगळें सविस्तर करून करपाक जाय आसलें सारकें लोकांक त्रासां घालून न्हू आतांच्या आमदाराक ब्लेम करून कांय फायदो ना आतांच्या आमदाराक हितून इनवॉल्व ना प्रत्येक जाण म्हणटा की आतांचो सुभाष फळदेसाय इनवॉल्व आसा तेणी करपाक जाय तो कसो करतलो अरे एज पर प्लॅन कळ्ळें तुका तो सुटेबल कसो आसा तो त्या आमदारान केल्लो हेणी केलो ना हें कळपाक जाय न्हू रे लोकांक आयज लोक रस्त्यार येता लोक बॉम्ब मारता आमकां रस्तो जाय आमकां वाट जाय लोकांक खबर ना प्लॅनूय खबर ना एज पर प्लॅन जो आसा मिल्टना तरी खबर आसा तेकाय खबर ना सो आतां जर पळोवपा वचत जाल्यार हांगा आतां माती घालून सुद्दां अर्द काम हांगसर जाल्लें आसा सो हें फुडलें काम हे करतले केन्ना हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा करतले काय ना हेवूय खबर ना कितें आसा म्हज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे की आतां आनी एक 20 दिसां भितर हें सगळें कंप्लीट जाता हय कळ्ळें न्हू सोली मिलींग करून हय काम फास्ट आसा तेंचें आनी दुसरी म्हळ्यार हेच प्रॉब्लेम तेंचे प्रोविजनाचे अरे मिडल भाव एकच सांगतो आतां आमगे कितें आसा हे आमचे भाव पळय आहा आमचो एक त्या भावाच्या नांवार ही प्रॉपर्टी आहा आमी सेपरेट जाल्या कळ्ळें न्हू म्हणजे तांकां आतां कितें जाल्यार तेणी आपल्या सॅक्रिफायस केल्या
भावानी सारकें हेका लागून पुलाक लागून तरी सुद्दां हो प्रश्न सुटना. हांगा प्रॉब्लेमाचे प्रॉब्लेम आसा. हय. एका मिल्टनान तुकाय सांगता सारकें. हांगा प्रॉब्लेमाचे प्रॉब्लेम पूण प्रॉब्लेमाचे हे सुटेबल जे आसा आन्सर ते काडपाक शकना हे कळ्ळें तुका. लोकांक हांगा भुसकाळें घालपाचे हो पूल जो आसा पळय 10 फावट तरी बंद पडलो. काम जायना 10 फावट तरी बंद पडलो पूण तो बंद पडपाक जायना हेजे खातीर कितें केलें तुमी. सो आतां एक कितें तरी हेजेर उपाय काडटलो जाल्यार कितें सोल्युशन आसा मिल्टन बाब कितें Solution करपाक आतां ही जाय? एक्वायर करची पडटली. फुडली पळय ही एरिया पळय हय, आहा ताका आतां एल मारची पडलें ना. हय एल मारची पडलें. आतां ही हायट कितली आसा उणें म्हळ्यार आतां 3 मिटर आसा. 3 मिटरा वयल्यान तुजें खंय वचपाक पडटा आसता थंय मुखार वचपाचें हय कळ्ळें न्हू. हय आनी जाता तितल्या बेगीन तेंच्या लोकांची ही हे जे प्रॉब्लेम आहा ते सॉल्व करपाचें. पूल जावपाक जाय हे प्रत्येकाचे हय, म्हणणें. पूल जावपाक पूल जावपाक जाय. हेका मिल्टना फॅमिलीन सॅक्रिफायस केले आनी ही जमीन तेंची आसा तेंची प्रॉपर्टी आसा ती दिली पूण प्रोविजन ना न्हय रे बाबा अशें जातलें ह्या लोकांक तारीमळा लोकांक अशें वचपाक मेळटा हें नाच न्हय रे. सारकें प्लॅन दाखोवपा लोक पयर सुद्दां रस्त्यार येयले सगळे बायल भुरगीं येयलीं आमकां वचपाक खंयच्यान लोकांनी व्हडी घालून वचपाचें. सारकें लोकांनी व्हडी घालून वचपाचें. नंदेश म्हाका एक सांग लोकांनी व्हडी घालून सांग्यार वचपाचें. मागीर पूल कित्याक तो पूल कोणा खातीर हो प्रश्न निर्माण जाता. सारकें सो हे लोकांचे खंय तरी अन्याय जालो हो दिसून येता. लोकांचे अन्याय जाल्लो आसा तारीमळा लोकांचे अन्याय जाल्लो आसा. सारकें सारकें मिल्टन बाब आमी मातशें थंय रावंड मारया कशें कितें आसा पळोवया. सो कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा मिल्टन बाब. कॉन्ट्रॅक्टर कितें सांगता हय तेजे इंजिनियर आहा इंजिनियराक हांव उलयला. हय आनी एक सुपरवायझर आसा तो हय. तेका हांवें कितें जालें हे जे लेवल आसा हय. ह्या रोडाच्या लेवला येवपाक जाय हय न्हू. हय तेन्नाच ही आतां ही लेवल तुगेले तेका खंयच्यान येतले हे वयर कशें चडटले. सारकें म्हळ्यार तो कितें म्हणटा सद्या आमकां हें ना आमकां प्रोविजन दिलें ना पूण करचें पडटलें हय. कित्याक हांगच्यान अशें हे वॉल काडून म्हणटा थंय पासून ते लेवल घेवचें पडटलें. सारकें पूण हे जे लेवल आतां आमकां दिसता पळय न्हू हे हायट आसा पळय ह्या हायटी प्रमाणे पळयलें जाल्यार कितलेशेच पयस वयचे 3 पडटा. मिटर हायट मेळटा. हय 3 मिटर हायट म्हळ्यार कितें तुगेले 40 मिटराच्या भायर वयचें पडटा. सारकें पयस वयचे पडले ह्या लेवला येतलो जाल्यार. हय, हय. त्या लेवल येतलो जाल्यार म्हणटरीक आतां पळया ते कितें म्हणटा ते आतां हे रेडी जाला तेंचो पूल फक्त आतां पूल आहा पेंट मारपाचो उरला वयलो स्ट्रक्चर तेंगे रेडी आसा फक्त हो डामर घातलो म्हणटकीर हे काबार एक 20 दिसां टायमींग दिली सांगलें आमकां. सो विशय आसलो सांग्या वयलो पूल जो जाता थंयच्यान पूल जाता हो पूल जावपाकच जाय. लोकांची मागणी आसा पूल जाय पूण तारीमळार वचपाची वाट जी आसा ही खंयच्यान येतली जावं ताका हायटी प्रमाणे हांगसर कशे तरेन हायट दितले हे लोकांक अजुनूय खबर ना. लोकांक विश्वासान तेन्ना घेवपाक जाय आसले जेन्ना आमदार दुसरो आसलो त्या आमदारा टर्मा भितर हो पूल येयल्लो त्या वेळार हो डिजायन खंय तरी लोकांक दाखोवन लोकां वांगडा डिस्कस जावपाक जाय आसलो. पूण आयज मेरेन हेजो सोल्युशन जें आसा हें कशें सुट्टलें हें लोकांकूय खबर ना आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेवूय बी बुसकळ्या पडलेले आहा. कारण हांगसरल्यान जर हायटी प्रमाणे जर वचत जाल्यार कितलेशेच पयस तांकां हायटीत येवचें पडटलें. सो तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो हांव नंदेश सावंत देसाय सांगे.